पडुलता न्हू तुमी उलोवन आसल्यात आनी आतां हांव उलोवंक सुरू करतां. जर तर आमकां कोणीय मेळ्ळ्यार आमी सीदा उलोवंक सुरू करिना करता गे ना. बगार आमचें उलोवणें अशें सुरू जाता. आमी विचारता या म्हणटा कसो आसाय, कशी आसाय, घरा कशीं आसात, वय की न्ही? एम आय रायट? वय जाल्यार वय म्हणा, नाही जाल्यार नाही म्हणा. वय. आनी मोगेचो तुमकां पळयत आसतना म्हाकाय विचारया तशें भोगता. आयकलें जाल्यार घट्ट थाळ्यान म्हाका जाप दिया. सांगा म्हाका तुमी सगळीं कशीं आसात? ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಹೇಗೆ ಇದ್ದೀರಿ? ಮಾತೆಲ್ಲ ಎಂಚ ಉಲ್ಲಾರ್ तुम्ही जावये जैते. हांवें 3 बसांनी विचारलें जाल्यार एकात्याका मनशान म्हाका विचारूं ना तूं कसो आय म्हणून. हांवूय बरो आसा. कितेंय जावं मोगेचो न्हू, तुमच्या बेसवान मागण्यान हांवूय बऱ्या भलायकेन आसा. सुबेद करिए शुरू करियांगे कस. A simple formula for happy life. Never try to defeat anyone. Just try to win everyone. Don't laugh at anyone, but laugh with everyone. A very good afternoon and welcome to the wedding reception of Ullas and Anusha. मोगेचनो उल्हास आनी अनुषा प्रस्तुत वर्सांनी ती तांचेच तकीच उबे रावतात, चलतात, जेवतात आनी जायते. पूण मोगेचनो हांकां उल्हास आनी अनुषाक पयलें हाताक धरून उबे रावूंक, चलोवंक, जेवंक शिकयल्लें कोणें? 100% तांच्या वडिलांनी, तांच्या आवय बापायनी. आनी अशें आसता आज पयलें तांचो उपकार भोवडी जाय आनी तांकां अभिनंदन पाठय जाय. ह्या वेळा न्हवऱ्याच्या डॅडीचो हांव मोगान उडास काडटां आनी ह्या वखता आमी सगळीं बसूनच ताळयो पेटोवन आमचें सगळें स्वागत करया. न्हवऱ्याची आवय आसा ॲग्नेस वेगस आनी तिचो मलगडो पूत आसा संतोष वेगस. संगी व्हंकलेची आवय बापाय आसात मानेस्ते एलोशियस आनी मानेस्तेन फ्लोरीन रोड्रिगस. हांकां चारय जाणांक ताळयांच्या आवाजान स्वागत करा. लेडीज एंड जेंटलमॅन, प्लीज वेलकम द पेरेंट्स ऑफ द ब्रायडल कपल. वडिलां हांगासर येवन पावली. तुमकां आयच्या दिसाचे अभिनंदन. संतोश लागीं एक सवाल हांव विचारूंक आशेतां, बेजार करनाका. तुका कोणी सांगलां गी ते मुखार गेल्या उपरांत आसूं नजो, स्मायल दिवन नजो? ना न्ही, एक बरी स्मायल दी. बाबाच्या काजाराक मस्त ताणें मिनत काडल्या हें हांव जाणा. तेच प्रमाणे मोगाचें आज व्हंकले न्हवऱ्या सांगाता नेण्टी भुरगीं आसात, पेज बॉयज आसात, फ्ला गर्ल्स आसात. तांकां रवयल्लो उद्देश उल्हास आनी अनुषाच्या काजारी जिवितांत भुरग्यापणाचें देणें प्राप्त जावं दी, तांचें जिवीत भुरग्यापणांनी भरलेलें जावं दी म्हणून एकाच एका उद्देशान तांकां रावयलां. त्या देखून आयच्या संभ्रमाच्या ह्या भुरग्यांक दयाकन आमचें सगळें स्वागत करा. लेडीज एंड जेंटलमॅन, प्लीज वेलकम टुडेज पेज बॉयज अँड फ्ला गर्ल्स. आमकां मस्त खुशी जाताना आपापीच तोंडार हांसो येतात आनी थोडेपणी खुशेचें वातावरण आसतना आमी नाचले आसा. आनी आज आमकां सगळ्यांक खुशी कित्याक म्हळ्यार उल्हासाक बरी व्हंकल मेळ्ळ्या अनुषाक बरो न्हवरो मेळ्ळा उल्हास. आनी ही खुशी कुटुंबान त्रास करता, ह्या सालान त्रास करता. त्या देखून आतां थोडी कुटुंबादारां सांगाता मेळोन नाच करून
हांसून हांसून व्हंकले न्हवऱ्याक आतां ह्या साला भितर आपोवन हाडटात आमी बसूनच तांकां मोगाचो स्वागत दिवया. मोगचनो अपूर्व असो नाच करून व्हंकले न्हवऱ्याक ह्या साला भितर हाडलें तुमी गौरवान पळयलें पूण थोड्यांनी थाळयो दिल्यात पूण थाळयो आयकोनात म्युजीक आहलें त्या देखून आतां उल्हास आनी अनुशाक आयकोवचे बरी तुमचे जावन थाळयो सवाज हांव आशयता. शुभाशय, कॉंग्रॅच्युलेशन्स उल्हास अँड अनुषा. Well, ladies and gentlemen, curiosity is a common human tendency. To put an end to your guessing, let me introduce today's page boys, flag girls, best men and the bridesmaids. नेण्ट्या भुरग्यांची वळख हांव अशी करून दिता. आयचे हांगासर पेज बॉयज आसात. तांच्या वडिलांनी कितलें मागयल्लें कोण ना, हेटी रावल्यार पुरो ते म्हणून बरें रावल्यात. तांची नांवां आसात शॉन वेगस, शॉन आतां वयर कर पळय, एल्टन डिसोजा and Vion Rodriguez, सुबीत भुरगे. आनी फ्लाग गर्ल्स मेलिशा पिंटो, वेनेसा लोबो, सेनोरा वेगस आनी एक धाकटुलें हांगा एक अर्जर न्ही नांव काय तुजें वेलोरा. मोगाचें न्हू ह्या भुरग्यांक आमी पळयता आनी एक जिवें सत ह्या भुरग्यांची कुडीची वाडावळ जावंक आसा, मोतीची वाडावळ जावंक आसा, जिवीत तांचें लंब आसा. सगळें बरें जावं दी म्हणून तांकां आमी बेसांव दिवया. ताळयो पेटो. तर आयचे देडे कोण म्हणलें आमी जाणा जावया. आयचो प्रधान देडो आसा ताचें नांव आसा रिवन कुलासो. आयच्या न्हवऱ्याचो आत इश्ट जावन आसा. सुबीत दिसता तुका कार्ड जाय ते सांजो जाय पळयल्लें बरें जाता म्हाका. आनी एकलो देडो आसा एरन डिसोजा. तो आयच्या न्हवऱ्याचो नेव्यो जावन आसा. तुका ह्या सोनू जमून सांगलें ना न्ही? आं तशें ओके, बरी स्मायल दिचे. एंड टुडे इज मेड ऑफ ऑनर एंड शी इज नन अदर दॅन मिस लिशा रोड्रिगज, cousin of the bride. Raise your hand. And bridesmaid Vinisha Lasrado, she is also cousin of the bride. So ह्या दोगांय देड्यांक ही कंडी जाण आमी ताळयो दिजयस. मस्त कुमो केल्या आयच्या व्हंकले न्हवऱ्याक. Well, Ullas and Anusha, please remember this. Never accept the definition of life from others. It is your life. Define it yourself. With these words, I now invite Ullas and Anusha to cut the wedding cake. Ullas and Anusha या वेळा केक करताना.
कुटुंबदारांनी सांगाता मेळून एक अपूर्बायचे मानाचे पिवण तयार केला आईच्या जोड्या खातीर थंयसर बॉटल हांगासर आसा उक्ती करूंक आसा सो आय रिक्वेस्ट टुडेज बेस्टमॅन रिवन कुलासो प्लीज कम फॉरवर्ड अँड पॉप अप द शॅम्पेन रिवन म्हाका पळय बेन दिसलें गे अर्दे यार मोतीन चिंतलें म्हणना एटी ओपन जाल्यार पुरो दोन वाती मणी पेटयता म्हणून कश्टांचें काम तें मस्त टफ टास्क ते जावन आसा एनी हांव रिवनान अपूर्बान बॉटल उक्ती केल्या धैर्यान उक्ती केल्या एक दोन ताळयो ताका दिजयस टुडेज केटर्स मेजर्स ओएसिस केटर्स बरेंकन उलयल्यार आयकूंक बरें जाता आयच्या व्हंकले न्हवऱ्यानी तांच्या वडिलां संगी घरच्या संगी मेळोन बारयेक जोगतें काम केलां बरें उलयतल्या देवाच्या भक्तेन आनी देवाच्या कृपेन भरिल्ल्या एका याजकाक आज विंचलां खंडीत जावन याजकान उसारच्या उतरांत चड आनी चड बरी सकत आटापून आसता उतरांचो बरो प्रभाव व्हंकले न्हवऱ्याचेर पडटा आनी जिवितांत जायतें बरेंपण जाता आनी ह्या याजकाक हांवूय बरें वळखतां म्हाकाय तांचेर मस्त मोग आनी अभिमान आनी आयच्या कार्याच्या कारभाऱ्यांकी ते भोव मोगाचे जावन आसात सांगूंक गेल्यार जायते आसा पूण मोटव्यान सांगचें जाल्यार हे याजक जावन आसात एकदम चुरूक एकदम सुडसुडीत आनी मुखेलपणाचें घेवचें तसलें विशेश देणे आसलेले कार्मेलीत तांचो मेळ जावन आसा संवसारभर नवार्दीक पुणशेत बाळूक जेजूच्या मानाक समर्पिल्लें बिकर्ना कट्टेंत आसा तें आमी जाणाव थंयसर हो याजक आपलो मिसांव वावर करनासात आनी तांच्या अभिवृद्धेंत ह्या याजकाचोय मोठो पात्र आसा प्रसंग दिवच्यान आनी विशेश करून युवकांक ते मस्तान मस्त लक्षिले जावन पावल्यात कित्याक बरें मार्गदर्शन दितात कावन्सिलींग इत्यादी पुरा ते करतात तर आतुराय आतां आमकां हर एकल्यांक याजकाक हांगासर मुखार पळोवंक ते दुसरे कोणूच न्हय मनादीक बाप रायन पिंटो तुमचे सगळ्यांच्या नांवे तांकां हांव सदर करता आयच्या जोड्याक बरें मागोवंक लेडीज एंड जेंटलमॅन प्लीज वेलकम रेव्हरंड फादर रायन पिंटो तांची मोना मेळ्ळी तांची चिंतपां उलयली तांची काळजां आयकली बोगनां स्पंदन जालीं एकामेकाच्या सांगातपणांत आतां आनी सदांकाल जिवोवच्याक तुमकां सोमेस्तांक भगिनेतला फेस्त हांव मागतां ग्रिटिंग्स ऑफ द सीजन आनी बरो दोनपार हांव तुमकां मागतां मेरी क्रिसमस आयकना थँक्यू खाजर एक तुटांतलो बांद जबाबदारीत निर्धारा वयर बांदलो जावन आसा लग्न अभ्यासाच्या पवित्र सक्रामेंतांत उल्हास आनी अनुषा एक जावच्या मुखांत हो बांद आज परगट जाला इट इज अनाउन्स्ड घट जाला इट इज स्ट्रेंथन आनी संभ्रमला इट इज सेलिब्रेटेड मोगाचे न्हू संप्रदाया प्रमाणे पयले आमी कुटुंबाची वळख करून दिता त्या पासून हांव दोनाय कुटुंबाची वळख करूंक फुडें सरतां उल्हास अनुषा तुमी दोगांय सोबीत दिसतात एक पुटी आसा पळय सगल्यांक पळोवन ओके
सांजुजे कामेली फिरगजीक समर्पिल्या निर्मार्गाच्या बोगुनेस्त भक्तिवंत कष्ट कुटुंबांत आमचो आयचो ओरेत बाबू जल्मलो. ताची आवय जावन आसा मानेस्तीन आग्नेस वेगस आनी तसो पाप्पा जावन आसा देवादीन फ्रांसीस वेगस. मानेस्तीन आग्नेस वेगस एगडी उबे रावतात गी. तांच्या मोगाचें फळ जावन तांकां 5 जाणां भुरगीं पयलो जावन आसा संतोष वेगस. तो मानेस्तीन रोजिना वेगस लागीं लग्न जावन दुबईंत वावर करन आसा आनी देवान तांकां शॉन रियोना वेगस आनी सिनोरा रियोना वेगस म्हणली दोगां भुरगीं दिल्यान. तिगडी उबे रावात. ती प्रस्तुत मोडांकां फिरगजींत वस्ती करन आसात. ताच्या उपरांत प्रिया शायलिनी डिसोजा मानेस्त लुईस डिसोजा हाचे लागीं लग्न जावन कोडमान हांची वस्त जावन आसा. ओमजूर फिरगज म्हणजेच माय फिरगोजी तांचे वस्ती जावन आसा. तांकां देवान बोवापूरबायचे थेग भुरगे चेरके भुरगे दिल्यात. एरन डिसोजा, एस्टन डिसोजा आनी एल्टन डिसोजा. ताचे उपरांत आसा फ्रिडा शांती पिंटो. ती मानेस्त मेल्विन पिंटो हाचे लागीं काजल जावन ताकोडे ती वस्ती करन आसात. आनी देवान तांकां बोवापूरबायचे मेलिशा पिंटो म्हणलें चेडवाचे भुरगे दिलां आनी आमची दायजी जाता. हांव रायन पिंटो, ती पिंटो आमी दायजी जाता. ताच्या उपरांत आसा फ्लाविया सुनीता लोबो मानेस्त विन्सेंट लोबो हाचे लागीं काजल जावन दुबईंत ती वावर करन आसात. तांचे वस्ती जावन आसा बेलतंगडी फिरगजींत. आनी देवान तांकां वेनिशा लोबो आनी वेलोरा लोबो म्हळ्यार दोग्या भुरग्यांचें देणें फावो केलां. आनी आख्रेसो जावन आसा पुसून घाल्लो फोळो घराचो परमोळी कळो वय भाऊ भयणीचो मोगाचो आनी आयचो ओरेत बाबू प्रितम शरण उल्हास वेगस. पळया कितलें नांव प्रितम शरण उल्हास वेगस. तुमकां सांगचें तर आमी दोगी वट्टूक शिकले. ताकाच म्हाका आज भलायकी मागोवंक आपयल्लें. आमी वट्टूक शिकल्ले हांव त्या पासत आज म्हाका भलायकी मागोवंक प्रितमान उल्हासान आपयलां. ताचे विशीं हांव मुखार सांगता. ताचे उपरांत आसा लुद्रिकां गेलें कुटुंब. बाळूक जेजूक समर्पिल्ल्या मोडांका फिरगजीचें तें भोव मोगाळी कुटुंब, भाग्यवंत कुटुंब आनी कृशी कुटुंब. अलोशियस लुद्रीक आनी फ्लोरीन लुद्रीक. अलोशियस सांगाल उबे रावा. तो एक कृशीकर आनी फ्लोरीन बाई मंगला नर्सिंग होमांत काम करता आनी तांचे स्टाफ येदोळून तांकां आयल्यात. मँगलोर नर्सिंग होमांत काम करता. तांचे स्टाफ येदोळून तांकां आयल्यात. तांच्या मोगाचें फळ जावन देवान तांकां 2 भुरगीं दिल्यांत. इब्बरू बेकू एरडू ಒಂದು ಸಾಕು ಎರಡು ಬೇಕು म्हणल्या भशेन देवान तांकां दोगां भुरगीं दिल्यान. आनी व्हडलें जावन आसा आयची बोसुबीत वकालबाई प्रिमा अनुषा रोड्रिगास आपणाचे M.Com करून एजंतें काम करता. आनी दुसरो जावन आसा अश्विन प्रीतम रोड्रिगास आपणाचे AC मॅकॅनीक डिप्लोमा करून कतारांत तो काम करन आसा. ताकाय आमी एक थाळयो दिया. मोगाचेनो ह्या दोनी कुटुंबाक आमी आमचे ग्लास सकला दोनी एक बऱ्या जोरान थाळयो दिया. आतां उल्हास आनी अनुषा विशयांत 2 शब्द उलोवंक हांव आशेतां. उल्हास अनुषा. उल्हास म्हजो क्लासमेट. उल्हास तुमी कशें आज पळयतात हांवें ताका 13 वर्सां पयलें पळयल्लें तसोच आसा. 13 वर्सां पळयलें तसोच आसा. उल्हास ताणें आपणाची डिप्लोमा इन सिवील इंजिनियरींग करून आतां प्रस्तुत दुबईंत तो एका बऱ्या कंपनींत काम करन आसा. उल्हास ताची उतरां मस्तू उणी. ताणें उलोवचें मस्तू उणें पूण एक जबाबदारीत चेरको तो. कित्याक म्हळ्यार इस्कलान जाल्यार ताणें घालचे वस्तूर हांव पळयत आसलो. हांव जंगली भशेन येतालो तर तो हांव वयलो पोखरी चेरको. तो सादो चेरको तो बरें करून वळाचेलचे एक ग्रूप आहले. तांचे वळाचेलचे एक ग्रूप आसलें.
ते पुरो ಒಟ್ಟು घेवचे आहले तांचे भितर मात आनी सडावत उलोवचें आसलें आनी इस्काले ताणें एक युनिफॉर्म बरें करून आयन करून पॅन्ट बरें करून आयन करून एक शिस्तसो भुरग्या भशेन तो येतालो हांव इस्कालान जायते फावटी भायर आसतलो तो इस्काला भितर आसतलो इस्काला भितर आसतलो आनी वो एक जबाबदारीचो नाजूक मोनाचो आनी उतराचो चेरको जावन आसा म्हाका अनुशाची चड वळख ना तर अनुशाक हांवें पोरू ब्रेस्तारा भिकारना काडटे हांवें पळयलें पयले फावटी तसो डाडा कृशी करता जर कृषींत बरें फसल येचें तर जायती सोंसणी काय जाय वय गे न्ही ताका सारें घालीचें पोस करीचे न्ही गे मस्त वावंट काडीचे त्या दाडा मात बरें फसल येता आनी त्या कृषीक सरी जाल्ली जिनी जावन आसा अनुशाचें भोव सोंसणी गायचें ताचें तोंड पळया गे वय गे न्ही मस्त मोगाळें दिसता सादें दिसता आनी ताणें उलोवची उतरांय आमच्या उल्हासा भशेन भोव उणीस आनी भोव काले म्हणटात तिरासानाची उतरां ताचे थंय आसा ह्या दोनी जोड्यांक जोरान आमी एक ताळयो पेटया पावनात खालें ग्लास अर्दो खाली म्हणालो निराशावादी ग्लास अर्दो खाली म्हणालो निराशावादी ग्लास अर्दो फुल्ल म्हणालो आशावादी ग्लास अर्दो फुल्ल म्हणालो आशावादी वय तुम्ही दोगांय झगडें करतना हांवें तुमच्या ग्लासींतलो उदक पियेलो म्हणालो कोण ऑपॉर्च्युनिस्ट अवकाशवादी ऑपॉर्च्युनिस्ट अवकाशवादी मोगाळ उल्हासानी अनुषा तुमचो मोग इतलो बळादीक जायचे की तुमी केदींच राखोनाच्या अवकाशवादीक टायम दिनाकात राखोनाच्या अवकाशवादी केदींच टायम दिनाकात विशाल काळजाची उक्त्या मनाची मनशां तुमी जायात वय आमकां सोमेस्तांक कळीत आसा जिवीत गुलोबाची गजरी न्ही जेन्ना कश्टांची लारां तुमच्या जिवितांत मारतना एकामेकाचें बोळ तुमी जायात एकामेकाचें बोळ तुमी जायात एकामेकाचे गूण अवगुण वेंगयेंत घेयात बायल्यांक दिनाकात बक्षियात कितें हेरांतय तुमी पळोवंक मेळनातलें तुमचें थंय एकामेकाक तुमी पळयलां वॉट यू कुड नॉट सी इन अदर्स उल्हास सॉ समथींग इन अनुषा एंड अनुषा सॉ समथींग इन उल्हास तुमच्या मदें कितें तुमी पळयलां त्या पासून तुमी आज सांगाता आयल्यात जेजू तुमच्या जिविताचो केंद्र जावन दी जेजू तुमच्या सांगाता घेयात तुमच्या सांगाता ताचे चलात आनी तो तुमच्या सांगाता चलतात दिल्ली भास विसरनाकात दरुलो हात सोडनाकात घाल्ली मुदी काडिनाकात दिल्ली भास विसरनाकात दरुलो हात सोडनाकात घाल्ली मुदी तुमी केदींच काडिनाकात TIME टायम न्ही गे वेळ कोंकणींत 2 शब्द इंग्लिशान 4 लेटर ही हो एक टायम म्हणलो शब्द तुमच्या जिवितांत भोव मोगाचो जायचे टायम खेळोंक टायम आसूंक टायम रडोंक टायम झगडें करूंक टायम एकामेका उलोवंक टायम जेवंक टायम मागणें करूंक सीज इट ओन इट एंड हॅव इट मेक ब्युटिफूल मेमरीज ऑफ युअर लायफ केदींच दुसऱ्यांक टायम दिनाकात तुमकां तुमी टायम दिया तुमचें काजरी जिवीत बरें जातलें उल्हास अब्रामा बरी विश्वासी जा जाकोबा बरी सोंसणीकायेचो जा दाविदा भशेन मोगाळीतूं जा समसावा भशेन भोळादीक तूं जा जुजे भशेन नितीवंत तूं जा अनुषा रेचेला भशेन मोगाळीतूं जा रुता भशेन जबाबदारीचें तूं जा एस्तेऱ्या भशेन देवबिरांतचें तूं जा आनी मोरये भशेन शेगुनाचें तूं जा हांव एक सादो मनीस हांव फिलॉसॉफरी न्ही थियोलॉजनी न्ही म्हजी थोडी बोगनां सांगाता घालन आज हांव तुमकां बरें मागतां तो सर्वेस्व देव
तुमकां विस्नार आशिर्वादांनी बरोवन दी तुमचें खासर नंदन करून दी तुमी काडिल्ले मॅट ह्या सर्वेस्परात सांगात मिसालात आनी तो तुमकां आशिर्वाद करता. Cheers to love, cheers to prosperity, cheers to good health, cheers to उल्हास आणि अनुषा. सगळीं तांकां थाळयो दियात. Thank you very much, Reverend Father Ryan Pinto. It was indeed a very good toast. I thank you once again. सडाव जावन सगळ्यांनी तांचो फायदो पयलें पळोवचें पण फादर रायन इतलो बरो पाद्र्याप म्हणून म्हाका गोतूच नासलें. दुसरो पाद्र्याप जाल्लो जाल्यार गॅरंटी म्हणटा आसलो रायन आनी अनुषा तुमकां चर्को जाल्यार कार्मेलीत पाद्र्याप जावंक धाडा म्हणून आनी सांगो ना बेस्ट पाद्र्याप. Well, ladies and gentlemen, I hope all of you eagerly waiting to listen to the bridal couple. Over to Ullas and Anusha. देव बरो दीस तुमकां सोमेस्तांक. आयचो हो दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्घा दिता हांव. मिसाचे बलिदान भेटयल्या मानादीक बाब विक्टर माचेलो रेस्पायर केल्ल्या सिरील फादर आसूं तशेंच सा भेटोवणी केल्ल्या सर एजाक बापाचो उपकार बावडून देव बरें करूं म्हणटा हांव. उगडास आमी काडूंक आशेता म्हज्या पप्पाचो आनी अनुशाच्या मायंचो. सरेस्पोर देव तांकां सासान विशयो फावो करून दी म्हूण मागता हांव. उपकार हांव बोव उरता म्हज्या मम्मीचो आनी अनुशाच्या पप्पा मम्मीचो. तांणी आमकां बरें शिकाप दिवन बरें मार्गदर्शन दिवन ह्या पावंडा पावल्याक तांकां देव बरो करूं म्हणटा. तशेंच उपकार बावडोवंक आशेता धाकटू वणयेचो बाय भोवजेंचो आनी भुरग्यांचो तशेंच अनुशाच्या भावाचो आश्विनाचो. ताचे वर्ते सहकार आमकां तांणी दिला तांकां एक काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार हांव बावडटा अनुशाच्या आबाची आनी मायचो. तांणी तांचो मोग आमकां दिला तांकां एक काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार हांव बावडटा आमच्या पोदन मोदनीचो बाप्पू मावशेचो आकाई मामाचो मम्म्याचो तशेंच सर आमच्या काजिनाचो. तांणी आमकां तांचे सहकार दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां बरें मागिल्ल्या फादर रायन पिंटो हांचोय उपकार बावडून देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या उल्याक फाळो दिवन आमच्या संतोशांत वांटली जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक कुटुंबदारांक सैर्या धैर्यांक इश्ट मंत्रांक शेजाऱ्यांक वाड्यागारांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮ ಸಂತಸದ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾದ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ನಮ್ಮ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. तशेंच आयचें कार्यनिर्वहण केल्ल्या मनु बनफळ, बॅकड्रॉप केल्ल्या शायन डेकोरेटर्स, फोटो अँड व्हिडिओग्राफी केल्ल्या नेल्सन डिजिटलाक आनी रुचीक जेवण तयार केल्ल्या ओएसिस कॅटरिंग, सुमधीर पदासंगी आमची माना दादोशी केल्ल्या वेव्स म्युझिक आनी पंगडांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन अँड ऑल. दोगांय जाणां कुटुंबाक विसरोवची भुरगीं न्ही म्हणून तांच्या उलोवण्यांत आमकां स्पश्ट जालें. उल्लेख करतना बाप्पू मावशी मामू पोदोन असले दैत्यपडी न्हवरे तांचो उल्लेख करनात पूण ताजें मन कितलें बरें म्हणून आमकां अर्थ करूंक जाता. त्या देखून उल्हास आनी अनुषा सगळ्यांचो तुमी उपकार बोडला. मस्त आनी मस्त देव बरें करूं आनी तुमच्या उपकारी मनाक खंडीत जावन जिवितांत तुमकां कितेंच उणें जावचें ना. तरी एक संगत बरोवन बरोवन यो अशें आमी आशेतांव आनी तुमकां लंब अवधेचें काजरे जिवीत मागोवन आमकां दिल्लें तें पिवन स्विकार करता. चियर्स. बरें. आनी एक हांगासर दवरली तुमी पळयली कालें तरी एक गम्मत आसतलें म्हणून. सो आयच्या व्हंकले न्हवऱ्यांनी एक सरप्रायज दिवंक चिंतिल्लें आसा. म्हाका मात तें कळयल्लें. आतां इल्लो डावट जालो म्हण चिंता. त्या देखून व्हंकलेची मम्मी डॅडी आसात एलोयशियस
आणि फ्लोरिन रोड्रिगस संगी तांच्या पुतांनी थोड्या घडयाक हांगासर विनंती करता आणि उल्हास आणि अनुषा तुम्ही हांगासर सकला येवचे रोड्रिगस ताका गांवांत मोगान लुई म्हूण आपोवचे रायट आनी म्हजो एक बारी आप्त मित्र तो जावन आसा आनी एकदम खुशाले मनीस तो आनी लुई दट्टूक आनी फ्लोरीन बायक पळयात दोगांय जाणां आजत खाजार जाल्ले बरे दिसतात वडूल एकलेन बायर अशें म्हणटा न्हय हें आयकलें कोण म्हूण सांगना न्हवऱ्याक केल्या पाटतीजी तिका फ्लोरीन बाय दाखोवन म्हणटा भोवशा ते व्हंकलेचें व्हडलें भंय नासतलें म्हणून म्हाका भितर असो आयलो म्हळ्यार आवय कोण तूं कोण म्हूण कळना तरणाटी आहा ते देवा करगा असले एक देणे सकडांक मेळना ओके विशयाक येता केक कित्याक दवरले आगे म्हळ्यार फाल्यांच्या दिसा डिसेंबर 31 आमच्या एलोशियस आनी फ्लोरीन बायन काजार जावन जिविताची 20 आनी 7 वर्सां संपतात 27 इयर्स तांची कंप्लीट जातात त्या देखून एक केक आमचे सवय हांगासर कातरूंक तांच्या घरच्यांनी तयार केल्ली आसा त्या देखून हांव विनंती करता लुई दट्टू आनी फ्लोरीन बाय तुमी मोगान आसा केली केक कातरी जाय आनी संतोष वांटून घे जाय अशी हांव विनंती करता सो टू बॅन वेव्स आनी आज लुई दट्टू आनी फ्लोरीन बाय कितेंय जाल्यार तांच्या आवय बापाय द्वारे लुई दट्टूचो पप्पा आमचे सोय आसा मलगोडोस मनीस लोरेस साब तेच प्रमाणे फ्लोरीन बायची आवय आमचे सोय आसा ते देखून तांच्या लागीं वचून जे कितें आमी संवसारी देव म्हणटा आवय बापायक तांचो तें आसता तो मोग ती व्यक्त करतात आनी तांच्या तोंडाकी केकी गुडको खावयतात कित्याक तांच्या मागण्या सफळ जावन तांच्या साखरे फळ जावन आमचें जिवीत बरें जालां पैकी आतां लुई दट्टू आनी फ्लोरीन बाय मोगान एक केकी गुडको खावयतात आयच्यान ती येन जावन आसात मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळटलो हर घडी हर मेटांनी तुजो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या मुजो समता पर्यंत तुका सांचो ना वेळ बदलतलो मुजो मोग बदलचो ना कितेंच
बान मोडसो ना घेऊन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणेक पळयान म्हज्या बगलेन तूं राव म्हाज्या देगेन घेऊन म्हाका गोपांतली पळय तुज्या जिणेक पळयान म्हज्या बगलेन तूं राव म्हाज्या डान्स म्हाका बरो लागलो तातूंत डान्सय आहले योगासनाय आहले ओके आनी दोगां जाणांक जबाबदारी दिल्ली ते स्प्रे मारूंक आनी पाटी पेपर मारूंक कोण ते दोगी जाणांक या एक घडी प्लीज कित्याक म्हळ्यार हो एक सिंपल विशय म्हणून भोगूंक पुरो पण मार ना जाल्यार मागीर आसता तुका सांगिल्लें न्ही म्हणून बरें काम केलें एक उडा आसा फोटो काडी हांची कित्याक म्हळ्यार हल्यांच्या बरोबर उडास दवरनात उपकारी मनान तांचो एक उपकार बोड ओके एक बेजार ना जाल्यार तांच्या मांड्यार आलेले काडा फोटो काडल्या न्ही बरें हारी आतां तुमकां सगळ्यांक अवकाश कर दिता फुडें येवया एक ल्हानशें ग्रँड मार्च करया ओकले वरें वट्टो आमी नाशया marching in. Oh, when the saints go marching in, I wanna be in that number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the sun begins to shine. Oh, when the sun begins to shine, I wanna be in that number. Oh, when the sun begins to shine. Yeah, those who see. पार्टनरा कणी घेवचे आनी नाचाक जॉइन जावचे टेक युअर पार्टनर एंड जॉइन द डांस You fill up my senses like a night in the forest, like a mountain in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses. Come fill me again. Come let me love you. Let me give my life to you. Let me drown in your laughter. Let me die in your arms. Let me lay down beside you. Let me always be with you. You fill up my senses. Come fill me again. बापोय दुये सांगाता आवय पुता सांगाता
Let me always be with you. You fill up my senses. Come fill me again. You fill up my senses. Like a night in the forest. Like a mountain in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses. Come fill me ॲग्नेस बयन दोन्ही कुटुंबाच्या स्त्रियांक मोगाचे आपोवणे दिला सड्याच्या सेरेमनींत कुमो करच्याक नर्सिंग होमाची ओनरां सो खंडीत जावन तांचे हजारपण खुशी दिली आसा. थँक्यू सो मच मॅडम. थँक्यू सो मच सर. Uta
तुझी कोई कर देखली कुजन मेळो मेलो संग ते मम्मी तुझी हांव गटेम झालो चालू तुझी कोई कर देखली कुजन मेळो मेलो संग ते मम्मी तुझी हांव गटेम झालो या मुळे तमुळे तू का गेला अदर मेरे तुमने केले हांव गटेम झालो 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 जागर जाऊन तुझ्या घेताय धावून तुझ्या मोगान हय वयता बावून मोगान जायते बाय घोडता केतना हसता केतना रडता पोत्ता तुवें हमी सोसमोचें पडटा मोगान तुझी चूक मोडच्या मोगाचो रूप मोडच्या लग्नाक लागून म्हाका दूख हाचो मोग केलो लोलो आतां कशी हाका धरून चिंता मोगान लयता मोगाचें तारूं रावो सुका मोजा स्वर्ग वैया आमच्या चलिया देखतस काय सिटीमेता तुझ्या रोशी कैले तेली जाऊन दक्षिणाका दर्या बेसाऊन देवा घातल्या कुरो कुरुपेचे बेसाव मोको सो सगळं धावून येता चाले ते जाऊ सगळे गिसवता तुझी खुशी सगळे सोसून घेता तू का कुडारात आणि करून राजा हौसा
काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली स्वप्नांतली नारी गो तूं काळजांतली मनांतली जिवितांतली चली गो तूं नशिबांतली चिंतनांतली स्वप्नांतली नारी गो तूं फोकाल अनुषा फुलांनी परमळटा भांगरान परजळटा साड्यार सोंपता खंडीत जावन गौरवाची दिश्ट आमी तिचेर घाली जायस मानान तिका पळय जायस आनी आतां नाच करून कुटुंबादारान तांकां आपोवन हाडटा आसतना बसूनच तांकां आमी आमचें सगळें स्वागत करया रिमेन सीटेड अँड वेलकम अनुषा अँड उल्हास दिश्ट एंट्रन्स घालची तर ताळयांच्या आवाजान परत ह्या वेदेक उल्हास आणि अनुषाक आमी घेवया तुमचो डान्स निजावन बेल्जियम डान्स बरो जाला ही मुखार येताली पाटी येतालें मुखार येतालें पाटी येतालें हांव मोतीन चिंतालें ही आज पावतात गी ना गे म्हणून या थँक्यू सो मच वेल फोक्स देर आर मेनी यंग men in this world but Ullas has chosen by God to adorn Kariyamani to Anusha. So now I invite Ullas to do the needful. आमच्या सगळ्यांच्या बेसावा सोवे ओकलेच्या गळ्या बोवारी करियमनीचो गांस गांसायता उल्हास. नवरो मेळ्ळ्यार उल्हास दोलो मेळाचे काल्याक म्हळ्यार तुमी पळयलें आत्तां करियमनी कशी सोमा पळोवन खंय घंटाल्या गी ना गी म्हणून
सोमा करणं करया म्हणे मानली म्हाका बारी बरें लागलें म्हळ्यार शिस्त म्हणटात आनी तो बारी शिस्तेक बारी पक्का तो आनी उल्हास आनी मस्तो कामात काजा जाल्या उपरांत कपडाचे मिरयो दवरूंक ते आनी पुरा मेळटा जैते दीस इज माय एक्सपिरियन्स Anyhow, today Ullas and Anusha have started to walk together in the journey of life. To symbolize this, now they will exchange the garlands. Jale galta nahi bare ashevya. Now, 1, 2, 3. या बरा नंबर सांगल्यारय कळटा गुड बसा तयार करून फुडें आपयता ओकले नवनेच्या आवय बापाय छड्या वयलें कपाड धर्मासडो आबळे आयर करसो सोवो सोवो सुरगारुनो दोसी दोसी सोडली पोथा आये आये राख रावल्यात दोगाय भागे वोता सो आंदुळली सुसी माणिकली पसाला हरता धावे कोशी माणिकानी मोती सिंपिये तुझे पडटी दोन कुटुंबां आज सैरी जाल्यात आनी ह्या तांच्या संबंधाक आमी बरें आशेवया पयलीं हांव घरच्या येजमान्या मान करूंक आशेता न्हवरेचो व्हडलो भाव आसा आनी व्हंकलेचो डॅडी आसा तुमी एकामेका बुक्को दिवचो तुमकां बरें आशेता कितें जाय एका कुटुंबात मोगाची माय हसमोग समाधान तुमच्या कुटुंबात असो दीस जाता कितें जाय एका कुटुंबात मोगाची माय हसमोग आनी संतोष समाधान तुमच्या कुटुंबात असो दीस आनी आतां मायतावन जावयाक मोदी तिच्या उपरांत पगोर मायो खंडीत आसात तुमी येवचे आनी न्हवऱ्याक मुदी शिवचे मायक जावयाक अभिनंदन त्या उबोर तरी बांगराची माय दिता म्हणता तेडा पावडाची मोदी बांगराची माय दिता म्हणता ती मोदी गालहानता वसना कमिसा दिष्ट जायत तुका हरता कष्ट जायत म्हाका दिष्ट जायत तुका हरता कष्ट जायत म्हाका गोप्रकिया उबो हरता माव आपयता बारा बारीसो शेलो जरीसो माव दिता म्हणटा बारा बारीसो शेलो जरीसो माव दिता म्हणटा तो शेलो घाल हरता वसना कमिसा इष्ट जायत तुका हरता कष्ट जायत म्हाका इष्ट जायत तुका हरता कष्ट जायत म्हाका बरें देडी हांगा या देडोय
मस्त काम केलं. आता तुम्ही बिरमो चिंतून तुमच्या अशें आपयलें म्हाका दुसऱ्यांचे बरी करना एक एकच नोट काडीचे एक एकच हें म्हळ्यार जस्ट एक तुमकां एक खूश करचे खातीर म्हळ्यार लेकाच्यो मायो आहल्यो एक नोट मात काड एकच काड बरोबर गोतून देव बरो बेसावन दिता तुका आं बच्चो एक एकच नोट कसरी भितर पयशे आहा ते एक एकच काड ओके हॅलो हॅलो आं एकच काड एकच एक नाही नाही तांतो कांय ना आं बरें एक थँक्यू म्हणचें हो मेस्ता आतां कितलो हुशार आहा आपल्या हांवें पळयलें 270 नोटां आहात यस हें घालें आहा जाल्यार खुशालायक ही रिवाज न्हय जस्ट एक खुशालाय खातीर आं मागीर मेज आनी एक प्लॅन सुरू केलें यस ते एक आतां खाली आमकां गिफ्ट मेळटा न्हय तें सोडून पळयता आमचेर आमकां एक काले म्हणटात एकाद्राचे आतुराय आसता ते सूख न्हय ताका ल्हाना म्हणणे व्हडा म्हणणे तें स्वाभावीक ओके बरें कार्याच्या गरजेच्या भागाक पावले हांव अनुशाक न्हवऱ्याकेल्या कुटुंबाक उपसून दिवचो वेळ आतां पयले कुटुंबाचे मुखार या अनुशाक बेसांव दिवन उपसून दिवच्याक तयार करया. तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या नोऱ्या बराबर आमा समेस्तांचो मोग बाय तुझ्या काळजांत दवरू तुझ्या कुटुंबादारांचो मोग बाय तुझ्या काळजांत दवरू रडा नाका बाये आनी सोसय नाका दोळे आनी सोसय नाका दोळे आयच्या नाटा दिसा फुडें भाऊ आपूंक येता पळे आयच्या नाटा दिसा फुडें भाऊ आपूंक येता पळे वोस्को बाये तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या नोऱ्या बराबर सुखान राज करून रावो तुझ्या मायमावाच्या घरा सुखान राज करून रावो तुझ्या मायमावा माते बर केस बाये पाट बरविने बाये पाट बरविने आमा समेस्तांची मागणी जाऊ दी नंदन तुझी काजारी जिनी आमा समेस्तांची मागणी जाऊ दी नंदन तुझी काजारी जिनी वोस्को बाये तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या नोऱ्या बराबर आमा समेस्तांचो मोग बाय तुझ्या काळजांत दवरू तुझ्या कुटुंबादारांचो मोग बाय तुझ्या काळजांत दवरू एक तोडपे तांदूळ बाये आसलून काड गोखणी बाये आसलून काड गोखणी तुझ्या
राणी तुझ्या नवऱ्याच्या गुस्ता पायी आपुमोगो राणी आनी आतां हांगासर व्हंकलेचो बापल्यो आनी न्हवऱ्याचो मावळो एक दोग जाण मालगडे आसून तांच्या मुखेलपणा सवें आतां उपसून दिवची आनी कान घेवची रीत. मोगाच्यानो आमचे हॅलो मोगाच्यानो आमचे अनुषा आमच्या मॅनेजरच्या सवळ्यान स्पोलोल्ल्यान पोलो तशें बारीक कश्टी जिवीन ताचें आवय बापायन तांकां बरी पोस्ट केल्या बरें शिकाप दिला तशें ताचें पोशण केलां तें बऱ्या कामाक पावलें तशें ताका काजाराची वेळ घडी आयिल्ली त्या खातीर आमच्या लुद्रिका गेल्या कुटुंबांत वाडयल्लें भुरगें तें तशेंच आमी वेगसायल्या कुटुंबाक वचून दिता तशेंच ताणें कहली सुकी केल्यार त्यो तुमी ती धुवन ताका बॉक्सांनी करून बरें मनान तुमी बरो तांच्यागे चड व्हडट्या मोगान तुमी ताका पळयचे म्हूण आमी तुमकां भास दिता. तुमच्या विनंतेक पाटी जाप. मोगाच्यान आज अनुशाच्या आवयक आनी बापायक बरें सगळ्या ताच्या कुटुंबाक बरें दूख आयलां जाल्यार तांणी बरो पोस करून ताका शिकाप दिवन बरें करून व्हड केलां. आज तुमी बरें करून पळयल्या ताज्या आनी व्हडट्या मापान आमी पळयताले म्हणून भास दिता. तशेंच जावं बरें करून पळोवंक तसो जेजू क्रिस्त कृपा दिवं. तर आतां व्हंकलेचो हात धरून व्हंकलेक न्हवऱ्याच्या आनी ताच्या आवयच्या हातांत आनी कुटुंबाक उपसून दिया. न्हवऱ्या केली संतोशान स्वागत करा अनुशाक थाळयो दिवन जीनभर संतोषुत्त मेळो अनुशाक. उल्हास स्वागत केल्ल्या खातीर तुका आवयक कुटुंबादारा देव बरें करूं. खंडीत जावन काजाराक दीस दवरल्या घडयेत हांव म्हणयेत दोनी घरच्यांनी कुटुंबाच्यांनी देवा लागीं मागूंक सुरू केल्लें. रोस काजार पुरा कार्य बऱ्या आतरान जाल्यार पुरो म्हणून बापान मागणें आयकलां पुरा कार्य बऱ्या आतरान जाल्या त्या देखून लावदाते म्हणून सोमयाचो आमी उपकार भोवडया. Kindly rise. Laudate Domino, omnes cetes, omnes populi, coniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, et veritas Domini manet in eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, coniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, et
dues to Anusha and Ullas. Hip hip. Hip hip. Hip hip. काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या जिणयेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा मोगा संद्रिमा म्हज्या जिणयेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळपांक कोवया कश्ट अनवार आयल्या रे धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजळपांक कोवया काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार म्हज्या रिते रिते भोगता भांगर म्हज्या जिविताच्या तूं आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या तूं नासता काळजान म्हज्या रिते रिते भोगता भांगर म्हज्या जिविताच्या तूं आसता मनान म्हज्या खुशी खुशी जाता शंकरा म्हज्या जिणयेच्या उसपास मोसो रावतलो घडयेक तूं तर ना जाशी काणसां तुका कैदी करतली उस्वास म्हजो रावतलो घडयेक तूं तर ना जाशी काळजां तुका कैदी करतलो काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंट जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी रावून जावून एकामेकाक आदार We don't have to worry about nothing, 'cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up
like we're the stars of the human race. Human race. When the lights turning down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. We don't wanna leave, no. We just wanna be right now, right now. And what we see is everybody's on the floor acting crazy, getting loco till the lights out. Music's on, I'm waking up. We start the fire, then we burn it up. When we're sober now, we got the love. There's no sleeping now, no sleeping now. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. We can light it up. They're gonna see us from outer space. They gon' put it out of space. Light it up. We can light it up like we're the stars of the human race. They gon' put it out of space. We can light it up. They don't know, so they gon' put it out. We can light it up. Giving love, so they gon' put it out. See my heart shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, giving love. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. To the sky. 'Cause we got the fire, we're gonna let it burn. Yeah, we got the fire, fire, fire. No, and we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Everybody's on the floor, crazy, getting loco till the lights out. We're gonna let it burn, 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 burn. When you start the fire, it's going down. They don't know now what they heard. Just a sleeping now, play it sleeping now, giving love to the world. They don't know what they heard. Shining up to the sky, giving love to the world. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We're gonna let it burn, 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 burn. Burn, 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 burn. We can light it up, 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 so they can't put it out, out, out. We can light it up, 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 so they can't put it out, out, out. We can light it up, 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 so they can't put it out, out, out. We can light it up, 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 so they can't put it out, out, out. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to the world. We'll be raising our hands, shining up to the sky. 'Cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. And we're gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. Gonna let it burn, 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 burn. We're gonna let it burn, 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 burn. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love to
nas, sălie tu as. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. या संजेच्या वेळात विसन कष्टानी वाव. या संजेच्या वेळात सन कष्टानी वाव. Let's party, say 1, 2, 3, say. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. संगीत वाजवता काळीज उडवता मनाची कंत दुःख वाऱ्यार उबून वेता. संगीत वाजता काळीज उडता मोनाची कंत वाऱ्यार उडता. पाय केळय दोळे मेळय नसपासलांत या. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. Tăcăleam-te, azi tu sușegădi, ia संजेच्या वेळात करे तू मस्ती. थकल्या मोते आज तू सुशेगदी. आज तू सुशेगदी. संजेच्या वेळात कर तू मस्ती. पाय केळय डोळे मेळय नास पासलांत या. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. या संजेच्या वेळात विसन कष्टानी वाव. या संजेच्या वेळात सन कष्टानी वाव. Let's party, say 1, 2, 3, say. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. Nas nas, solia tu nas. Nas bindas, sălie tu as. Jump in the deep end, trying to swim but you're sinking. I don't know the reason, just needed something different. Don't gotta hear what they speaking, no, don't gotta take what they giving. Remember the meaning, this old folk song we be singing. I'ma raise my arms high, I'ma touch the skyline, I'ma sing it loud and loud. Let me be free. பழிவாழ பத்ரவட்டகம் கையிலேந்தும் தம்போரட்டே நல்ல செடி திரும்பும் சென்னு காளி களி தொடங்கி அங்கரங்கரே பழிவாழ பத்ரவட்டகம் கையிலேந்தும் தம்போரட்டே நல்ல செடி திரும்பும் சென்னு காளி களி தொடங்கி பழிவாழ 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 பழி
what you feel when your feet hit the pavement. Keep on reaching, hold on to what you believe in. Don't gotta learn what they teaching, no, no, don't believe what they preaching. Remember the meaning, this old folk song we be singing. I'ma raise my arms high, I'ma touch the skyline, I'ma sing it loud and loud. Let me be free. പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടിയെ നല്ല ചടിതിരും മുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി. അങ്ങനങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടിയെ നല്ല ചടിതിരും മുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി. പടിവാള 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 നഗരി പടിവാള പടിവാള വേതാള വാഹനമേറി പോകുന്നു തമ്പൂരട്ടിയെ ദാരിക പുരസന്നിധി തന്നിൽ ചെന്നടുക്കുന്നു. അങ്ങനങ്ങനെ പോരിക പോരിനു വേഗം അസുരേഷ ദാരികനെ പരമേശ പുത്രിയ നകുംപത്ര ജ്ഞാനം നോക്കിടാം. അങ്ങനങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടിയെ നല്ല ചടിതിരും മുമ്പിൽ ചെന്നു കളി തുടങ്ങി. അങ്ങനങ്ങനെ പടിവാള ഭദ്രവടകം കൈലേന്തും തമ്പൂരട്ടിയെ നല്ല ചടിതിരും മുമ്പിൽ ചെന്നു കളി Come to me, I'm stuck in your love, come and set me free. पहिले दिसते काळजा करना उजो उठलोलो अज्ञान मोजा मोगा मोंगो तुझो फुटलोलो पहिलेच पावटी देखश तरी तुका हांव वळखालो तो म्हणून गो म्हजे मिसाव मोगाचे तो म्हणून गो म्हजे बेसाव सर्गीचे तो म्हणून गो म्हजे ससनाच्या ससनाचे सगळे मुंगो देखता म्हाका काजोळे तुझे डोळे मिणकुळे हसताना गो सांगतात म्हाका सोबीत तुझे गालाचे फोडकोले. सगळे मुंगो देखता म्हाका काजोळे तुझे डोळे मिणकुळे हसताना गो सांगतात म्हाका सोबीत तुझे गालाचे फोडकोले. तो म्हणून गो म्हजे मिसाव मोगाचे तो म्हणून गो म्हजे बेसाव सर्गीचे तो म्हणून गो म्हजे ससनाच्या ससनाचे
चितला चालीक तुजी गो पायजणा सोयता काळसा सोडची नाशा सांगतात ही म्हूण सर्गा वयलीच कोणा किंकुल्यांनी इशारो दिता चितला चालीक तुजी गो पायजणा सोयता काळजा सोडची नाशा सांगतात ही म्हूण सर्गा वयलीच कोणा तो म्हणून तो म्हजे मिसाव मोगाचे तो म्हणून तो म्हजे मिसाव सर्गीचे तो म्हणून ना म्हजे ससनाच्या ससनाचे Meswalongo, manwalongo, serenelo. Meswalongo, manwalongo, serenelo. Como te, misao mogache, tomoron. Como te, besao sergiche, tomoron.
to fall apart sometimes. I am not always you, and you are not always mine. It's alright to fall apart sometimes. After all is said and done, 1 and 1 still is 1. When we cry, when we laugh, I am half, you are half. A heart isn't always true, and I am not always fine. We all have an angry heart sometimes. After all is said and done, 1 and 1 still is 1. When we cry, when we laugh, I am half, you are half. Look how far we have come. 1 and 1 still is 1 moon, 1 star. I love the one we are. 1 thread, 1 line, stand still in time. One moon, 1 star. I love the one we are. 1 thread, 1 line that runs through our lives. After all is said and done, 1 and 1 still is 1. When we cry, when we laugh, I am half, you are half. Look how far we have come. 1 and 1 still is 1. मसाला डोसा बरी रोस्ट मोग हात लागे तुझे ॲपल ज्यूसा बरी स्वीट मोग वोंट पुढे ग तुझे मोग पासारता पुराय खाणा पुरती साकलेली बागी जणा खाऊन पियेऊन तो गाय आम्ही दादोशी करया मना ओ इडली वडा जशे आमचे जोडे मोगा सांबारान भिजया कन्नाच्या एक दूध मेळचे बरी आम्ही दोघा एक जाऊया रस्त्यात घेर जशी पाणीपुरी उतरा वांटून घेऊया खासकी जग्यार एका जेवणा मेजार उमे एकामेका लावया मोग पासारता पुराय खाणा पुरती साकलेली बागी जणा खाऊन पियेऊन दोघाय आम्ही दादोशी करया मना ओ, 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 ओ,
खावटी पेचेन चुक्या मासले बरी मोगांनी सांत बुडया तरण्या पेराक मीठ लावचे बरी रूच नवी नवी सोद्या आईस्क्रीम असो मुदो खडचे बरी
dancing. Yeah.